जुगेरे वाघुर्मे पंचायतीची ग्रामसभा खेळीमेळी तसेच काय विषयांचेर किरकोळ भासाभास जावन संपन्न जाली। पंचायत वाठारांतली भाटाबेसां हेर राज्यांतल्या धनवंतांनी विकत घेतल्या आणि ती सांबाळपाक दवरिल्ल्या लोकांनी गावात दादागिरी चलयल्या असो आरोप ग्रामस्थांनी ह्या वेळार केलो। तशेंच ह्या ग्रामसभेचो व्हिडिओ काडपी पंचायत वाठारा भायल्या एका मनशाक रंगे हात धरून पुलिसांच्या सुवाधीन केलो। मुखार गावात आनीक बार्रांक परमिशन दिवप ना तशेंच गोशाळा उबारपा संदर्भात ठराव घेऊन ग्रामसभा संपन्न झाली। नेक्स्ट डेट खंयची टायम खंयचो त्या टायमार मागीर परत दवरची पडली। आता तिने लोकांक विचारले कोण आसा की चूक तांचे कडेन पंचायत बॉडी कडेन जाली आनी तेचे रिपीट करपाना म्हणून सांगता। सो आयची ग्रामसभा फुडें व्हरया जाल्यार कोणाक मान्य आसा सांगचें। काय फायदा पहिली जाल्यार आमी पयली करून जाले पहिली चुकल्यार आमी पळयताले कितें चुकलो It is to bring to your kind attention that Gram Sabha of Savarnala village was scheduled on 17/8/2025. However, while the Gram Sabha was going on, it was noticed that one person named Umaji Choprekar, non-resident of Savarnala, staying in rented basis at the premises of Sri Pradeep Perekar, entered the Panchayat Library Hall premises and started video recording the Gram Sabha, thereby creating chances of leaking the personal issues and data related to Savarnala village outside. Also, the Gram Sabha members present and the VP body objected to the same and tried to stop him from recording and also deleted the Gram Sabha videos that were recorded by him. Further, it was unanimously resolved by the Gram Sabha members to hold over the said person to police station for recording the videos and disturbing the Gram Sabha. It was also brought to the notice that the said person is disturbing all the developmental activities of the Panchayat and has also tried to harm the Gram Sabha members and Panch members with dangerous weapons. Hence, the Gram Sabha members resolved to forward a letter to police station, Deputy Collector, India Primary High School to remove the said person from village as he is creating threat to the locals. ती पंचायत मेंबर आसा ती लिडर आसा हांगासर ती आसतना तुका उलोवपाची गरज आसा ती आसा मरे थंयसर ग्रामसभेक डिस्टर्ब केला लिगलिटी कंप्लेंट वयपाक जाय पुलीस स्टेशनाचेर ग्रामसभा करता तंत्रज्ञानान आमचे ग्रामसभा डिस्टर्ब केली ते मेन्शन करपाक ग्रामसभेक भायल्या लोकांक आमकां डिस्टर्ब करपाक कोणाक अलाउड ना। ग्रामसभेच्या ग्रामस्थांकडे धमकयल्या ताणें ती कमी ग्रामसभा पंच मेंबर्सांक तो पयलीं हांगाय धमकयल्या आमकां हांगा केस कितें जाय आमकां हांगाय धमकयले। हांगा जेन्ना हें सार्वजनीक सगळ्या हितून हें घडटा तेन्ना तेजेर गांवांतल्यान ताका काडून उडोवचो असो आमी ठराव घेतलो। बालाचो प्रश्न आसा तो जेन्ना तेंचे प्रश्नांचे सामर्थ्य उतरां दिवपाक लागलो आमी ग्रामसभा हे केली तेन्ना ते सगळ्यांना फोन केले तेन्ना आमी आमचे पंच मंडळ आशिल्ले आमी 4 जाणां घेवन ग्रामसभा सोंपयली। तेज्या बद्दल आमी सगळ्यांची चूक मागता कोणाक हेजे बद्दल ह्या सगळ्यांनी हात वयर करचे आनी बरी जावं सगळ्याक वाड्या सोडोवया अशें आमी काही विनंती करता आनी कोणाक पळय हेजे मान्य आहा तेजे हात वयर करचे। आता हात वयर काडपाक 10 मिनटां रावतली 5 मिनटां रावतली कितें करतली तुमकां लोकांनी उत्तर दिल्लें आसा।
अजूनही तुमकां आनी कितें दिसता तें सांगा. मॅडम, सेक्रेटरी मॅडम, सगळे वांटे दिल्ले आसा तरी पूण ग्रामसभा फुडें वचना. ना जाल्यार ती कितें करपाचें तेका तुमी कायद्याक कितें आहा तें सांगा. फुडें ग्रामसभा घेवपाक जाय, कितें करपाक जाय तें तुमी सांगा. थंयसर म्युटेशन चालू जालें, तुमी न्हिदल्या, थंय म्युटेशन चालू जालें. थंयसर जे तो संदेश शेट्टी त्याचे फादर जे कोण आहा त्यांची थंयसर नांवां गेली आनी काय हांगासरचो भाटकारचो कोण आहा तेजो तेच्या भाटकाराचें नांवूच ना तेजेर ते प्रॉपर्टीचेर. कोणाक खबर ना जाल्यार पळया म्हणटात तो ती दिसता तेणी तो 114 हाडलो तुमकां दिल्या तेणी कॉपी. थंय तो कलकत्ताचो कोण तरी बिल्डर आहा तेजें नांव आसा. आनी तुमी म्हणटा आमी प्रोजेक्टाक थंय सगळें गेट बी घालपाचें काम चालू जालें मॅडम. तुमी न्हिदल्या मरे हांगासर. तेका पुलीस स्टेशनार आपण 3 फावटी तेका डायरेक्ट वॉर्निंग दिल्या तूं हाडूं नाका म्हणून. आनी आमची ग्रामपंचायत न्हिदल्या. ते उलोवंक तुमी एक दीस तरी मिडियाक प्रेस घेतलो की गांवांत जर खंयचो प्रोजेक्ट येतलो आमकां सांगल्या शिवाय येवपाक जाय म्हणून प्रेस घेतलो. प्रोजेक्ट येतलो तेन्ना आमी घेता मरे थंयच्या प्रोजेक्ट येयलो मरे. कितें आजून पंचायतीक काय घेवना न्हू. तो कोण सेल करता आयक रे प्रॉपर्टी सेल करता ना पंचायती कडेन कांयच येना. अरे बाबा तो पंचायतीत येवंकूच ना तेजे. पंचायतीत काय येवंकूच ना. तूं पळय सारकी चवकशी कर. विदाउट पंचायत एनओसी कोण कांयच करू शकना. आता लोक झगडटा पळय, लोक झगडटा हेच खातीर तुमी आमच्या बरोबर रावपाक जाय. तेच खातीर आतां तो जो प्रोजेक्ट येयलो ते दीस वयर बंद केल्लो तो हांगासर एनओसी जाल्ली जाल्यार सांग मागीर तो कसो जालो. तर जालो म्हणून तुमी थंयसर सपोर्ट करपाक आमचेर कितलो प्रेशर हाडलो. 4 जाणां तुमी सायडीन व्हेले, 2 जाणां तुमी सायडीन व्हेले. एकल्याक म्हाका सुद्दां पर्सनली खूब जाणांनी फोन करून हें सांगलें की असो तो करुया आनी कितें करुया. पूण तेजो फुडें तुमकां त्या हेणी गौतमान इतली स्टडी करून तेजेर सगळी म्हायती तुमकां ग्रामसभेक दिल्ली. तुमी तेजेर फुडें कितें केलें. गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट आसलो तेका पंचायतीची एनओसी लागना. हांगा आसा तो प्रायवेट गव्हर्मेंटाची एनओसी लागना न्ही. गव्हर्मेंटाक पंचायतीन जर आमच्या एरियेन जर काम करता तुमी ते सांगा मरे तुमच्या पंचायत तुमचे हेका कोण आहा ते ऑथॉरिटी. गांवांत जर आमचे कितें करता आमच्या प्रॉपर्टीन आमच्या गांवच्या जमनीन जाल्यार पयलीं आमकां सांगा म्हणून. तुमी थंड रावले. आतां तुमकां लोक सांगता मरे थंयसर चालू जालें म्हणून. तुमी एक दीस थंय वचोन प्रेस घेतली आपया प्रेसाक आनी थंयसर वचोन सांगा. कांयच सायटीचेर कांयच कन्स्ट्रक्शन जावना न्हू रे. खंयचे तूं सांगता ती ही पूण तुमकां डॉक्युमेंट दिले मरे. सर्वे चेक करा मरे तुमी. डॉक्युमेंट सेल जाल्यार तेका पंचायत कांय रेस्ट्रिक्ट करूं शकना न्हू रे. कोणूय भाटकार आपली जागा खंयूय विकूं शकता न्हू रे. अरे तेच जर तुम्ही हाडया तुम्ही सांगा न्ही. विकता तेका आमी हाडूं शकना. कशें हाडूं शकतले आमी. मागीर तुम्ही आता जर समजा कोणी गोंयच्या विकले जाल्यार तुम्ही जाल्यार फुडें कांयच करचे ना. खंयची प्रॉपर्टी कोणूय घेवं शकता. आतां दिल्लीकार येता गोंयांत प्रॉपर्टी घेता पंचायत कांयच करूं शकना. जेन्ना डेव्हलपमेंटाक तो पंचायती कडेन येता तेन्ना पंचायत एनओसी दिना.